this world suffers, this environment suffers not because of the violence of bad people, but because of the silence of good people. Pastor Martin Niemöller, जेन्ना हिटलर जुदेवांक त्रास दितालो, तांचेर झगडीं झुजां करतालो, तेन्ना मार्टिन निमोलर अशें म्हणटा, ताची उतरां काय बरीं. When they came for socialist, I did not speak because I was not a socialist. When they came for trade unionist, I did not speak because I was not a trade unionist. But when they came for Jews, I did not speak because I was not a Jew. But when they came for me, there was no one left to speak for me. की आमच्या संदर्भान हे भाशेन जावंक शकता. When they came to deforest the Mole forest, I did not speak because I was not in Mole. I'm not a villager of Mole. When they came for this marina projects, I did not speak because my house is not close to the coastal belt. When they came for this double tracking of railway to transport coal, I did not go out because my house is not close to a railway track. But when they came with a project that affected me and my family, there was no one left to speak for me. मोगाच्या भाव भयणींनो, कितें म्हणूंक सोदता हांव, जेन्ना प्रोजेक्ट आयले जशें मोले फॉरेस्ट कातरूंक वेता, हांव गो रावलो कित्याक म्हजें घर मोले ना. जेन्ना CRZ वायलेशन इतली जाता, हांव गो रावलो कित्याक म्हजें घर दर्या सामकार ना. जेन्ना डबल ट्रॅकिंग जाता, इतलो गोंयकार लोक वाटेर आसा, हांव गो रावलो कित्याक म्हजें घर रेल्वे ट्रॅका लागीं ना, म्हाका कित्याक पडलां. पूण जेन्ना असलो वेळ येतलो, जेन्ना म्हाका कितें एफेक्ट जातलें, तेन्ना उलोवपाक कोण आसचो ना. आयज तुका विचार कर, म्हाका विचार कर, क्रिस्तांव म्हणल्यार कितें न्हूच फकत मागणें आनी इगोजीन येवन मागणें करप हें गरजेचें, हें आमकां गोठाय दिता, जेजू गोठाय दिता. पूण क्रिस्तांव म्हणल्यार भायल्यान आमचो प्रवादीक ताळो उबारूंक जाय. एक बोकडी हुंय बोकडी, ती अशी चोरवाक गेल्ली तेन्ना ताका शिकारी धरूंक गेलो. आनी शिकारी धरता म्हणून ही बोकडी धांवली आनी एका झाडाच्या पानाच्या पोंदाक रावली. आनी शिकार तेन्ना भोंवतालो तेन्ना ही बोकडी दिसनासली. पूण जेन्ना बोकडेक भूक लागली तेन्ना बोकडी ती वयलीं पानां खायत रावली, खायत रावली, खायत रावली. आनी शेवटाक ती पानां जी आमकां दामताली, ती बोकडेक दामताली, ती पानां खावून बोकडी दिश्टी पडली. आनी शिकाऱ्यांनी तिचेर फार मारून तिका व्हेलो. आयज मोगाच्या भाव भयणींनो, आयज ह्या बोकडी सारकें आमचें जिवीत जालां. आयज जी सृश्टी आमकां आदार दिता, जी सृश्टी आमकां राखता, तिचींच पानां आमी खाता आशेक लागून. आनी एका दिसाक असलो वेळ येतलो की पानां काबार जातलीं, सृश्टीचें सगळें बरेंपण काबार जातलें आनी आमकां आमच्या जिविताक माल पडटले. हांव शेवटाक परतून म्हणटलो, द वर्ल्ड सफर्स, this environment suffers not because of the violence of bad people, but because of the silence of good people.